म्हादय प्रवाह ऑथॉरिटी कडेन म्हादयचो उगम ते म्हादय न्हंय पावता थंय मेरेन अधिकार. अध्यक्ष म्हणटा सायट विजिटांचो प्लान. पर्वरे बसका फुडली महाराष्ट्र नाजाल्यार कर्नाटका. लोकसभेक दक्षिणेत आपाचो बाणावलेचो आमदार वेंजी. आप म्हणटा इंडी आघाडीचोच उमेदवार. काँग्रेस म्हणटा दोन्ही सीट लढतले. युती आसतना आपान उमेदवार जाहीर केलोच कसो? अमित पाटकर मिडिया मुखार. दिल्ली शंभू बॉर्डरीचेर शेतकारांची ब्लॉकेड. एमएसपी आंदोलन खर. शिमोसील मोठो पुलीस फोर्स. शेतकार चौताळे पुलिसांबरोबर पेटले. लाल किल्ल्याक सुरक्षा घेरेबंदी. सत्तरी मोल्या 5 वर्सांचे चलयेचो खून करपाचो यत्न. चिरेखणीर काम करपी एकल्याक अटक. तकलेर फातर घालो म्हूण कबुली. रानात मसुंडेत जखमी अवस्थेत चली सापडले. हणजून दर्यादेगेन 175 बेकायदेशीर बांदकामांनी सुरू आशिल्ले धंदे बंद करात. पुलिसेक घेवन सील मारात. हायकोर्टाची पंचायतीक ऑर. सप्तका भितर कंप्लायन्स रिपोर्ट. कानोळे स्वताच्या 4 वर्सांच्या भुरग्याचो खून करपाच्या प्रकरणात माइंडफुल सीईओ सूचना सेठाक 26 फेब्रुवारी मेरेन ज्युडिशियल कस्टडी. ती मानसीक दुयेंतींनी. पुलिसांचो रिपोर्ट कोर्टा मुखार. प्रधानमंत्री मोदी 2 दिसांचे युएईचे भेटेर. आज अबुधाबीत युएईतल्या पहिल्या भव्य हिंदू मंदिराचे उक्तावण. स्वामीनारायणाचे मंदिर युएईत पहिले हिंदू मंदिर. इंडिया आघाडी गोंयांत सोंपली. आपाचो उमेदवार. काँग्रेसीक लोक पातयेना. बीजेपीक मतां मारूं नाकात म्हूण अल्पसंख्याक घालतात भंय. दक्षिणेत बीजेपीचे 60,000 मार्जिनाचे टार्गेट. मुख्यमंत्री उलयलो. एफसी गोवाची आज फातोड्या ग्रावंडार खडेगांठ मोहन बागान आड मॅच. एफसी गोवा आतां मेरेन अनबिटन. मोहन बागानाक व्हरून टॉप पोझिशन जोडूंक तयार. काणकोणा युके नागरिकाक मरण. रुमांत मेळ्ळो. सोंपला तो 71 वर्सांचो युकेचो क्रिस्टोफर विलियम. पुलीस तपास चालू. गोंयांत कार्नावाल सोंपलो. आयज क्रिस्तांवांचो एश वेनसडे. लँड सीझन सुरू. लोकायुक्तान रजिस्टर केलो एफआयआर. कर्नाटकाचो उपमुख्यमंत्री शिवकुमार आड मनी लॉन्ड्रिंग प्रकरणात एफआयआर. आपाची काँग्रेसीक एकाच लोकसभा सिटाची ऑफर. आप म्हणटा युतीचो धर्म पाळपा खातीर एकाची ऑफर. काँग्रेसीची 1 सीट जिखपाची दिल्लीत तांक ना. अजित पवार गटाक एनसीपी म्हूण मान्यताय दिवपाचे वेंचणूक आयोगाचे निर्णयाक शरद पवाराचे सुप्रीम कोर्टात आव्हान. आयोगान अजित गटाक घड्याळ चिन्ह वापरूंक दिल्ली परवानगी. अटक जाल्ल्या तामिळनाडूचो मंत्री सेंथील बालाजीन दिलो राजीनामो. 8 म्हयन्यां फाटीं मनी लॉन्ड्रिंग केशींत अटक. केरळच्या रियासाक 10 वर्सांची जेल. आयसीसा खातीर वावुरतालो म्हूण केरळ कोर्टान फर्मायली ख्यास्त. यूपी स्पेशल टास्क फोर्सान मुंबयत हलाल काउन्सिलाच्या चौगांक धरले. कसलेच व्हेरिफिकेशन टेस्ट करिनासतना लाच घेवन कंपन्यांक दिताले हलाल सर्टिफिकेट. ओपा रॉ वॉटर पंप हावजात अर्जंट रिपेरिंग आशिल्ल्यान मर्यादीत उदक. पणजे सुक्यार. ताळगांव सांताक्रूज सांतांद्रे मतदारसंघात तशेंच कुंडई मडकय केरी सावेवेरे वळवय मर्यादीत उदक. महाराष्ट्राचो आदलो मुख्यमंत्री अशोक चव्हाण बीजेपी. चव्हाणाक भाजपाची राज्यसभा उमेदवारी. आज भरता अर्ज.